내가 두한 소로 두가 보송 오동에다 내가 두한 소시보 지비 두가 베존이다 아까보다 같냐 오돈 모이 마사사 아까보다 같냐 오돈 모이 마사사 내가 두한 소우스발 두소 볼솔 보고게다 내가 두 장소하다 두지 모두 마고게다 마파보다 같며 오는 모이 마사사 마파보다 같며 오는 모이 마사사 बाबा भयणीनो आयज पयलो दीस नोवेनाचो आनीक हे नोवेन कोरता कुर्सा वाडो सावता वाडो आनीक गोंडगुरे हातून रावतल्या आमच्या बाबा भयणांक गोराब्यांक सगल्यांक देवाचो खेरीत आशिर्वाद बागेवंत काजितानाच्या खायतानाच्या मुजतीन हांकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद मागुया मिस खेरीत भाशेन भेटयता मिसीस अमिता नोरोना आपल्या घोवाक लेट पेद्रू नोरोनाच्या पासत तर खेरीत भाशेन तांचे गोराब्या पासतूय आमी मागुया आनी आयज आमचो पयलो दिसाचो विशय जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवासो दिवंक आमचेशी राव देवा लागीं आमी आमचेशी राव म्हूण मागता आमकां शिकय आमकां वाट दाखय तरी हो विशय मनान दवरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया भोव पवित्र त्रित्वेच्या नांवान मिसाचें बलिदान आतां सुरू करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल भावा भयणीनो आयज आमी आमची फिरकोजेंत सांत कायतानाचे परबेची नोविना सुरू करतात आयच्या नोविनाचो विशय जावन आसा जिविताक नवी दिशा आनी नवो बोरवोसो दिवन आमचे शिराव कोविड-19 ही पिडा ह्या संवसारांत आयल्यार सुमार 1.5 वर्स जालें हे पिडेक लागून जायतो लोक मरून गेला हजारांनी लोक घरांनी हॉस्पिटलांनी कोश्टावतात तशेंच जायतो लोक काम नासतना बेकार उरला आनी निराशी जाला ह्या कोश्टा दुखा वेळार आमी देवाचेर विस्वास दवरून जेजूक आमचो मास करून ताचेरूच पातयेवन हे पिडेक बेगीनच पेकोवणी हाडूंक आनी आमच्या जिविताक नवो बोरवासो हाडूंक सांत कायतानाचे मजतीन हे मिसा बलिदानान मागुया सुरवातेची उतरां मनान दवरून ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमच्या मनाची काळजाची तयारी करुया आमी चुकता जायते भाशेन देवा लागीं बोगसणे मागुया काळजांतान मिसांत वांटो घेवंक फावो असली आमकां कोर आनी खेरीत भाशेन जेजूची कूड आमी शेवंक वेता दिसपोटी आमकां ह्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवंक मेळोंक ना असो एक देवान आमकां आयज दिला ही आमी जी हांगासर ह्या इगोर्जेन एकठांय जाल्या दुसरी भावां भयणां आसात जी ह्या टीव्ही वरवीं आमकां पळयतलीं पूण आमकां खेरीत भाशेन जेजूची कूड आमी घेवंक वेता शेवंक वेता मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमची मनां काळजां नितळ कोर म्हूण देवा लागीं आमची पातकां ओडकून घेवन मागुया सगलीं सांगाताक म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो खूब व्हड अपराध
ह्या पासत बागिवून सदांच हातभार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयो तेल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सोरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ताच्या देवाक आमच्या सोम्याच्या त्याच बापाक वाकाणुया दिनवासुया. क्रिस्ता सोवे आमचेर सर्गींचो आपलो आशिर्वाद सगली आत्मीक वरदानां तो सुबापणा देंवयत आसा. संवसार रचचे आदीं ताणें क्रिस्ता सोवे आमकां माये मोगान विचून काडली. पवित आनी पातकां मेकळीं ताचे मुखार आसून आमी ताचे दोळ्यायेंत फागता ते महिमेची किर्ती करूंक जेजू क्रिस्ता सोवे आपली आपणायलोलीं भुरगीं आमी जावची म्हूण ताणें आदी फुडेंच थाराव घेतलो. अशें ताका बरें दिसलें. हीच ती ताची मोगा येवजण. प्रितीवंता पुता सोवे उदार मोगाचें हें देणें फुक्या आमकां फावो केलें. ह्या पासत सोम्या जेजूचेर तुमी भावात दवरला आनी सगल्या भक्तांचो तुमी मोग कोत्तात म्हूण हांवें आयकलां. ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दीत आसा आनी म्हज्या मागण्यांनी हांव तुमचो उगडास करीत आसा. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवून बाप ताची परिपूर्ण वळख तुमकां मेळचे खातीर आपलो जाणवायेचो आनी प्रकाशणेचो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच भरवशाक देवान तुमकां आपयल्यांत. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय दायज कशें आपल्या भक्तांक ताणें सांबाळून दवरल्या. देवाचें उतर हे. आमचो जबाब गावून जातलो. जबाबाक गीत घेवया. B6 सोम्या तुजी उतरां. B6 सोम्या तुजी उतरां. Soda kushiko, soda kushiko, aik mochi
तुझी उतरा सासीची विदाची सोम्या तुझी उतरा सासीची विदाची. सगळी उभी राहूया. Solves por axoy, solves por axoy, solves por axoy, soy, soy. Solves por axoy, solves por axoy, solves por axoy, soy, soy. Uluyata somia, tuci zagraj goda. Jesus na utra, casa magum la letra. Solves por axoy, solves por axoy, solves por axoy, soy, soy. Solves por axoy, solves por axoy, solves por axoy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या. जेजू खंयच्याय एका गांवांत आसतना कोडान भरलोलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धोरणीर ओमटो पडलो आनी ताजे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनीक म्हणलें, होय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. त्याच घडयेर ताचें कोड नाच जालें. कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण ताका गोमच्याक मोइजेसान फर्मायलेलें तें दान भेटोय म्हूण ताणें ताका आज्ञा केली. ताची खबर ओदीकूच गाजत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आनी आपल्या पिडा रोगांतले बरे जावूंक लोकांचे जोमे येताले. पूण तो खूंय खूंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. बसूया. बाबा भयणीनो, एक काळ मुणगे आसा. काळ दोन भाशेनी आमी गिनता. एक काळ असो वरां, मिनोती, वरां, दीस, वर्सां हे भाशेन आमी काळ मेजता. तर कितें घडलें, केन्ना घडलें, उमक्या दिसाक, उमक्या वेळार हो एक काळ. आनीक दुसरो एक काळ आसा. खेरीत देवान उमक्या वेळार कितें करूंक थारायलोलो वेळ, शुभ वेळ आमी म्हणटा. आमी पळयता आमची हिंदू भावां भयणां काजार उमक्या दिसाक उमक्या वेळार जावंक जाय, हो शुभ वेळ.
हो शुभ वेळार उमकें करूंक जाय. म्हणटच तो शुभ वेळ साद्या काळा भाशेन न्हय. त्या गोळेक तें करूंक जाय, ना तर करिनासतना उरता. एक उदाहरण दिता. जरी तर आमी दुयेंत जालीं, तें दुयेंस आसतना वो दुयेंस सुरू जातना जरी तर वखद घेतलें, ताचो एक भाशेन गूण पडटा. ना जाल्यार तें दुयेंस गोडेक वाडत वेता. आतांच्या काळार आमी एक वरोस मायज हे कोरोना दुयेंसाक फुडो करता आनी जायते हाचे विशीं आमकां सांगतात कशे भाशेन आमी सोकास रावूंक जाय. आनी कोणाक कसले तरी ह्या दुयेंसाचे सिमटम्स आमी म्हणटा, कितेंय तरी आमच्या आंगान दिसलें, खोंकली येता, वो जोर आयला, वो कितें तकली जोड जाल्या, वेळ काडिनाकात, वचोन रोखडेंच चवकशी करात. हे भाशेन जुदेवांचे जिवितांत वर्सावळीची अशी परंपरा आसली. ती वर्साक एक पावटी जेरुजाल्याच्या देव टेंपलांत मागणें करूंक वेताली पोरबेच्या समयार. आमी जाणाव जेजूकूय देव टेंपलांत भेटोवंक वेलो. नवो एक भुरगो जल्मलो म्हणटच एक परंपरा आसली, ताका पयल्या मालगोड्या पुताक देवाक भेटोवंक जाय. आनीक हे भाशेन वर्साच्या वर्साक जुजे आनीक मारिया देव टेंपलांत मागणें करूंक वेतालीं पोरबेच्या समयार. 12 वर्सांचो आसतना जेजूय तांचे बाराबर गेलो. वर्साच्या वर्साक कांय वस्तू व पारंपरीक वस्तू आमी करता आमच्याय काळार. तांतलें एक म्हणल्यार आमच्या पात्रोनाची परब. वर्सावळीक इतलीं वर्सां हांव वयर सोदतना पळयता, हांव 1750 काय कितें 51 कितें इगोर्स घडून हाडलेली. तेन्नातावन आतां घोडेके भाशेन क्रिस्ती भावां भयणां आमचे फिरगोजीची हे भाशेन वर्साच्या वर्सा नोवेना करून ही परब मानयतात पात्रोनाची. आनी म्हणटच आमकां सगल्यांक एक हो वेळ नव्यान आयला. आतां हो वेळ हांवें सुरवातेक सांगलां ते भाशेन एक चालतो काळ जावंक जाता. 9 दिसाची नोवेना, पोरबेचो दीस, हे भाशेन आनीक एक वरोस सोंपलें. हो पोरबेच्या समयार हो आमकां एक शुभ वेळ जावंक जाता. आयज आमी हो विशय घेतला, एक नवी दिशा, एक नवो बोरवासो. आनीक जेजू आमचे संगाताक तूं राव. ह्या वर्साच्या आमच्या बिस्म साहेबाचे चिटींतल्यान लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत आपल्या घरा परत वेताले दोग शीस तांकां वाटेन जेजू मेळटा हाची खबर आमकां बिस्म साहेब सांगता. आनी ते दिसाची वाट ते चलून वेतात. वाटसूर कसो जेजू तांकां भेटटा आनी तांचे सांगाताक चलता. ते निराशी जाल्लेत, जेजूचेर विस्वास दवरून आसलेत. अकस्मात जेजू भिरांकूळ मरण मेलो, खुर्साचें मरण. चोरांक किरमिदोरांक मारतात तशें ताका मारलोलो. आनी अशें मारतात तेन्ना ताचे कोण सांगाती आसात तांकांय धरून जिवेशी मारतालेत. ही भिरांत तांकां आसली. संवसार तांचो काळोख जाल्लो, कोबार जाल्लो.
आनी ते अशे निराशी घुस्पलेले दोग जाण चलून घरा वेताना जेजू वाटसूर ताका मेळटा आनी तांचे लागीं भासाभास करून पवित्र पुस्तकांतले आपले विशीं सांगून दवरलेले ते ताका सांगून एक नवी उर्बा तांच्या काळजांनी घालता आनी दीसदारीर पडटोच तो आपूण आनीक फुडें वेतले भाशेन करता तेन्ना ते ताका म्हणटात आमच्या सांगाताक राव हो विशय आमी घेतला आमच्या सांगाताक राव देजू आमकां हे भाशेन काडोक कसो सोबोवती दिसता सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या भावान वाचला हें दुयेंस जाल्यार एक वरोस मायज जायते भाशेची आडकोडी आमी पडयता मिसूच सारकें करूंक जायना कितलीं जाणां आमची बाबा भयणां घोडेक आयच्या दिसाक ह्या तयारी सुरू करूंक हे नोवेनांत ही इग्रोज बरोवन वांटो घेतली आसली पूण येवंक जायना कितल्यांक आमकां मिसाक वांटो घेवंक जायते दीस रावचे पडटात सारकें कुमसार करूंक मेळना आमच्या समाजीक जिवितांत हांगासर थंयसर वचोंक मेळना हाका ताका सोंपेपणी मेळोंक जायना कितल्यांचीच नोकरी गेल्या परदेसांत आमचे भाव वावुरताले परते येयल्यात आतां नव्यान नोकरी मेळटली जाल्यार नकोत आमचे मदलीं मरून गेल्यांत घोडेक घरचो घरांतलो एक बापूय मेला घोडेक आवय मेल्या कोणाची भुरगीं मेल्यांत कोणाची जाणटी मेल्यांत जायतो वावर ओद्दो सोडून गेल्यांत ही दूख आमकां आसा आनी म्हणटोच आमी एके भाशेन जायतीं जाणां निराशी आसात आनी म्हणटोच हो तयारेचो काळ हो तयारी सुरू करतना आयज पयलो दीस ह्या नोवेनाचो आमी देवा लागीं कृपा मागुया आयच्या पयल्या वाचपान एफेसकारांक बरयलेले चिटीन मागीर पावलू सांगता जेजू वरवीं देवान आमकां सगल्या देण्यांनी भरल्यांत आमीच की उणें जाता ही देवाची देणी आपणावूंक सगले भाशेची कृपा जेजू वरवीं देवान आमकां दिल्या आनी हे कृपेन आमी रावची देवाक आमी दिन वाचचो देवाचेर विस्वास दवरून रावची अशें मागीर पावलू एफेसकारांक सांगता आनी तांचे बरोबर आमकांय सांगता हाका लागून आमी देवाक दिन वाचुया कित्याक जेजू वरवीं देवान आमकां सगल्या सगल्या वायटांतली निवारल्यांत दुबाविरेत संवसाराची दुयेंसां आसात तो कोड फुटलेलो मनीस जेजूचेर विस्वास दवरता शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ताची उतरां तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता देवाची खोशी कितें आमचे ताय तुका जाय जाल्यार म्हाका बरो कर म्हणिना म्हाका बरो जावंक जाय पूण तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता आनी जेजू ताका मोगान हात लायता आनी म्हणटा वय म्हाका खुशी तूं बरो जाल्लो बरो जाव आनी त्याच गोडेक ताचें खोड बरें जाता ती गोडी शुभ गोडी त्या कोड फुटलेल्या मनशाक देवान ताच्या जिवितान ही गोडी घडून दवरलेली त्या दिसाक त्या गोडेक ताणें जेजूक मेळूंक आनी जेजून ताका हे भाशेन ताचें कोड बरें करूंक आनी न्हूच फकत जेजूक भेटलो म्हणटच न्हूच फकत ताच्या कुडीचें दुयेंस बरें जालें पूण जेजूक देवाक अणभवून जायती ताची ओतमीक दुयेंसां बरी जालीं ओतम्यानूय तो बरो जालो हांगासर आमकां अशें बरोवन दवरूंक ना पूण जायते फावटी जेजू कोणाक बरो करचे आदीं ताका म्हणटा तुजी पातकां तुका भोगसली म्हणटच कितें हाचो अर्थ आमकां कुडीचीं दुयेंसां आसात पूण त्यावन अदीक आमकां ओतमीक दुयेंसां आसात आनी ही गरजेची
आजकाल हे कोरोना दुयेंसाक लागून कितले भाशेन आमी सवकास आसात, चतूर आसात. मास्क आमी घालूंक जाय आमकां सांगलां, डिस्टन्स दवरूंक जाय, सोशल डिस्टन्स दवरूंक जाय म्हूण आमकां सांगलां, जोम्यांनी आमी एकठांय जावचें न्हू म्हूण आमकां सांगलां. आनी वेगळे वेगळे भाशेन आमी वेगवेगळे तरिका सांबाळूंक जाय. हात धुवंक जाय, सॅनिटायज करूंक जाय, नितळकाय सांबाळूंक जाय. आनी हें सगळें आमी करता, कित्याक आमकां दुयेंस जाल्ली आमकां नाकात. कुडीचें दुयेंस हें जायत जाल्यार घडयेक आमचो जीव वचूंक शकता, आमी जाणा. तर कुडीच्या दुयेंसाक लागून इतलो आमी कुयदाद घेता. उत्मीक दुयेंसां आसात, मनाची, काळजाची. आमी ताचेर दान मन दवरूंक जाय. खंय हांव येता, कशें म्हजें जिवीत चलता, देवाची इश्टागतीन कसो हांव आसां, कितें वायट म्हज्या जिवितान हाडलां, कसली वायट कर्तुबां हांव करतां, कसल्यो वायट संवयो म्हाका जाल्यात, कितें हांवें सोडूंक दिवंक जाय, खंय म्हाका देवाच्या भोगसण्याची गरज, कशे भाशेन म्हजे इश्टागत बाबा भयणा सवेन कसली म्हजी इश्टागत आसा, कोणाकाचेर राग घेवन हांव भोंवतां, कोणाचेर हांव तिळटां, कोणाक वायट करूंक सोदतां, ही चवकशी म्हज्या जिविताची हांवें करूंक जाय. नव्यान जेजूक हांव भेट्टां. खेरीत काळ हो देवान म्हाका दिला. नव्यान हें नवें सुरू करता. नव्यान आमच्या पात्रनाची, बागयोत खाजितनाची, कायतानाची परब समरुंबूंक हांव आनी म्हजी फिरगोज तयार जाता. हो शुभ वेळ म्हाका जेजूक नव्यान भेटूंक, जेजू लागीं मागूंक. जेजू तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. हांव दुयेंत आसा म्हणून, म्हाका कुडीची घडयेक दुयेंसां आसत, पूण ओतमीकूय दुयेंसां आसा म्हणून हांव ओळखून घेतां आनी जेजू लागीं खालतेकायेन मागतां. जेजू नवी दिशा म्हाका दी, नवी कुरपा म्हज्या काळजान घाल, नवी उर्बा म्हाका दी. म्हजें पातकी आदलें जिवीत सोडूंक, नवो मनीस, नवो हांव जावूंक आनी हे भाशेन एक नवें जिवीत, तुजे कुरपेन भरलेलें जिवीत जियोंक म्हाका आदार दी. म्हाका म्हजे फिरगोजेक, आमकां सोमेस्तांक, बाबा भयणांक, आमच्या गोराब्यांक ही कुरपा देवाची मागुया. नव्यान जेजूक येवकार दिवया. आमचे संगाताक राव जेजू. आमकां सगल्या वायट विघ्नांतली निवार, संवसाराच्या दुयेंसांतली आमकां राखून दवर. ओदीक करून ओतमीक दुयेंसां आमचे वेली पयस कर. जी ओतमीक कोडां आसात म्हज्या जिवितांत, तुजे कुरपेन बरी कर. तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता. आमचे सांगाताक राव जेजू. ही मागणी मनान दवरून हे मिसांत वांटो घेवया आनी ही आमच्या जिविताची तयारी परबेच्या समुयार बागयोंत कायतानाचे मोजोतीन देवा लागीं आमी मागुया. उबी रावया. आमची मागणी आतां देवा मुखार दवरुया. आमचे फिरगोचे पासत, संवसारा पासत, आमच्या गोराब्या पासत, एकामेका पासत देवा लागीं मागुया. ह्या गवळीक वर्साचेर नियाल करून जेजू सोडवणदाराक आमचें जिवीत, आमचें कुटुंब, आमची समुदाय, आमची संस्कृताय आनी आमचो समाज नव्यान उक्तो करूंक आमकां सगल्यांक उर्बेन भर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. मनीसकुलाचेर आयलोली कोविड-19 ही महामारी पयस कर म्हूण
हे पिडेक लागून सोंसतात तांकां पेकोवणी फावो कोर म्हूण पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक राख म्हूण आनी मरून गेल्ल्यांक सासणाचो विसो फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आयचे नोवेन भेटयता ते फामिलीक आनी सगळ्या गांवच्या लोकांक देवान बागेवन कायतानाचे मोजतीन राखूंक आनी तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा ही मागणी तुज्या मुखार आमी दवरता. नव्यान आमच्या फिरगोजेंत आमच्या पात्रोनांची परब सोमरोवंक आमी एकठांय जाता. हो तयारेचो वेळ शुभ वेळ जावंक दी आमकां. तुज्या पुता जेजूक नव्यान आमचे मदें घेवंक ताचें उतर आयकूंक आमचें मन आमचें काळीज तो उजवाडायता. ताचे शिकोणे प्रमाणे चलूंक सगळे भाशेचें वायट पयस करूंक आनी जेजूचे कृपेन तुजे कृपेन आमी तुमच्या एकवटान सदांच सासण्याच्या सासनाक आमकां लागू जाता तसलें जिवीत जिवंक आमकां फावो कोर म्हूण तुजे लागीं मागता. तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी आमेन. भेटवणेच्या वेळार गीत घेवया C43 वेदीचेर उंड्या सोवे. C43 वेदीचेर उंड्या सोवे. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सूख आनी दूख सोडून गेले. जेजू तुका भेटयता. सूख आनी दूख सोडून गेले. जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या गेरोता. खुर्साचे तुजे मोरी जेजू मनशा दारोना. खुर्साचे तुजे मोरी जेजू मनशा दारोना. म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर बांदून घेवू. सर्वेस्पोरा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वोंपता. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कोर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक वारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनीक सासणाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, povit, dolbarazo solves por tu. Povit, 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 dolbarazo solves por tu. Surganização salvador, Tujavui bova, Surganização salvador, Tujavui bova, Utsurgi, tu casoi soi, solves por acenavi, solves por acenavi, Utsurgi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट गावुया. Jesu, तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन पर आमी परगता, तुझ्या येण्याक आमी ओतमेकाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनीक हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनीक रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितोमेचेर विस्तारलोले
तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकूट कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची हांगा आयकताय जाल्यार तुज्या भुरग्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. बागयोन तांकवार मुरये सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन दोर्म दोता, बागयोन जुजे वाज, बागयोन कायतान आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजूच्या उतरांनी आतां आमच्या स्वर्गीच्या बापा लागीं आमी मागता. सगळे आमच्या गोरसां खातीर मागुया. खेरीत देवाचो आशिर्वाद खुर्सा वाडो, सावता वाडो, गोणगुरे आनी हांगासर रावतल्या बाबा भयणांक आनी आमच्या आख्खे फिरगोजेक आनी आज मीस भेटयतात अमिता नोरोना आनी सासनाचें सूख मागून पिटर नोरोनाक आमी सगळीं ह्या जेजूच्या उतरांनी हे मागणें देवाक करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां गाळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर वाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार खाकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनीक राजपोट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. सगळ्या जाणांक मिसाक येवंक आनी जेजूक शेवूंक घडोना देखून आमी हे मागणें बराबर म्हणटले हांव. ओतमी कोमिन्यावाचे मागणें.
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोत जोरूंक केदीच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. दिवान आमचे मोदल्या कोणाक, दिवान आमचे मोदल्या कोणाक. Amche modल्या कोणाक तान लागल्या, ओतमो आमचो सुको जावं गेला. सोवेस बोर आमचो मोग करता, तान बागोवच्याक तो पियोंक दिता. सोवेस बोर आमचो मोग करता, तान बागोवच्याक तो पियोंक दिता. Tan bagochak no bochiu diuchak, shitolu dog wauta goshkoshan. Tan bagochak no bochiu diuchak, solves poram somo korta. Tan bagochak to priyong dita, solves poram somo korta. Topiyong dita, amche's mode hanga sol futla, chivya utka porta diukaza. Amche's mode hanga sol futla, chivya utka porta diukaza. Solves poram somo kurta, tan baguchak topiyong dita. Solves poram somo kurta, tan baguchak topiyong dita. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां वर्त्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कोर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोबया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
जेजू सारको गोडी तूं खात्या मोगान दूर दिसा सेवा केली पोचेची प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आणि सर्व मोगाळ बापा, भागिवंत कायतानाक तुझ्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती बाबार्थ्यांचे जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली. ताचे देखीन आनी विनवणेन आमचे जिणेंत तुजेर थीर विस्वास ठेवूंक आनी सदां आनी सर्व वस्तुंनी तुज्या राजाचे आशेन वावरूंक आमकांय तुजो आदार दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भाग्योंत कायतानाचे विनोतीन सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.